Mawati villagers in Kuepem have raised alarm over the unsafe condition of the WRD Salolim Canal Bridge, which serves as their only access route. Lack of railings, poor road condition, and heavy vehicle movement have increased accident risks, prompting calls for urgent repairs. गोय स्वतंत्र जाल्ल्या कितलीशीच वर्सां जाली तरी सुद्दां गोयची लोक जे आसा हे बेजीक फॅसिलिटी पासून खूप पयस आसात. आता हांव जे जाग्यार उबो आसा हो एक जावन आसा WRDचो बारीकसो पूल. पूण हो जो पूल आसा हो कनेक्ट करता मवाती हे गांवाक. हो जो गांव आसा हो केप्यां तालुक्याक पडटा आनी आता ते पळयात जे जाग्यार हे कनेक्ट जाता पूल तेजी परिस्थिती फाटल्याच्यान पळोवंक शकतात तुमी. तेका सेफ्टी रेलिंग ना, तेजे रॉड भायर येयल्ले आसात. तशेंच हे पळयात WRDन खंय पूल सेफ ना म्हणून ह्या मदीं पोल लायल्लो, तो पोल बसून चपन आसा. आता हे चप्पाचें कारण म्हणजे पळोवंक शकतात हांगा पंप हावजाचें काम चालू आसा WRDचें. आता हो खांबो जो आसा हो WRDनच खंय तरी मारलेलो पूल सेफ ना म्हणून. पूण जेन्ना हे पंप हावजाचें काम चालू जाता तेन्ना ही सेफ्टी तांकां दिसना आनी ती सगळी माडून सगळे गाडये पोंदा गाडून चपून हे सगळें काम हांगा चालू आसा. आता लोकांचें म्हणणें आसा की तेणी कितलेदाच सांगलें हेजे वयल्यान हेवी व्हेहिकल ज्यो आसा त्यो व्हरनाका, तरी सुद्दां कोण आयकनात. हेजे वयल्यान तशें वसत आसात. कशें आहा पूल सारको मोडलेलो आहा, डॅमेज जालो. हे पाटी तो मोडपाचोच. हे पावसा तो आनी म्हणना तेजे लिकेज जाला उदक सकला ऑलरेडी मदीं राट बीट सगळे भायर सरलो आहा. आमी मातशें तेजे माती घायल म्हण आमकां येवपा वचपाक मेळटा इतलेच. राट बीट सगळो भायर सरलो. हिंग पुरयल्लो गव्हर्मेंटा मनशांनी हे घायल्ले लोखणां हामे घायल्ले कित्याक 4 व्हिलर येवपा नाका म्हणून. तरी पूण तेचे वाट की मोडून बागयल्या आनी तेजे 4 व्हिलर हाडटा वरता. सो WRD दोळे धापून आसा अशें दिसता. आता पळयतात आमी कितलेशेच पूल आसात ह्या कॅनलाचेर, तेय बी तेच कंडिशनां आसा, सारखे बिकट परिस्थितीन आसात ते पूल. पूण WRD इग्नोर करता. आता पळोवंक शकता हे हांगा सगळे कॅनलाक खंय तरी सेफ्टी रेलिंगच ना आनी एक कार जी सेफ्टी रेलिंग नासलेल्या कारणान ती कॅनलाक पडली. सदेवान ती फास्ट नासली त्या कारणान तो ड्रायव्हर जो आसलो हो वाचलो, ताका लोकांनी उदकांतल्यान काडलो. पूण अश्यो घटना ज्यो आसा हांगा सदांच जायत आसता. हांगा गायो पडटात, सगळें जाता, पूण WRD दोळे धापून आसा अशें दिसता. सो तितले बी WRDन जे थोड्या भागांनी लोकांच्या दोळ्यांक उदक पुसपाचें काम केलां ते जाग्यार थोडे केलां, रेलिंग बांदला. पूण सगळ्या कॅनलाक सेफ्टी रेलिंग जावपाची गरज आसा, ती तेणी करपाची गरज आसा. आनी लोकांक हे जे एक्सिडेंट जातात, हे लोक पडटात, ते एटलिस्ट सेफ उरतले. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified.